देता दुनिया somokkta kaergandita musoso mimun mandukera somokkta kaergandita musoso mimun mandukera somokkta sumia
Hallelujah, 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 hallelujah. Erkan tuka semyan Jesus, oklam tuka semyan Jesus, Erkan tuka semyan Jesus, Aradan tuka semyan Jesus, महिमा तुका semyan Jesus, स्तुति तुका semyan Jesus, जय जय तुका semyan Jesus, हर सिताओं तुका semyan Jesus, खगोल सिताओं तुका semyan Jesus, नमस्कार तुका semyan Jesus, सर्वमान तुका semyan Jesus, सर्वभक्ति तुका semyan Jesus, सर्वपरताओं तुका semyan Jesus. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. सर्वेस्पर आमच्या समया कितले वर्ते नांव तुजें सगळ्या पृथ्वेर मळबा वयर तुवें तुजी महिमा विस्तारल्याय ल्हाना भुरग्यांच्या आनी दुदाच्या बाळाच्या तोंडान तूं तुजी स्तुती करूंक लायताय अशें तूं तुज्या दुस्मनांक कालती करताय तुज्या वैरींच्या आनी विरोध्यांचें तोंड दांपयताय तुज्या हातांनी केल्ल्या आकाशाचेर तुवें कंसयल्ल्या संद्र आनी नखेत्रांचेर म्हजी नदर हांव घालतना हांव चिंतां मनीस कोण तुवें तसो उगडास करच्याक म्हूण शापूत कोण तुवें ताची पर्वा करच्याक तरी पूण तुवें ताका देवदूतां प्रास इल्लो ल्हान केलाय महिमेचो आनी मानाचो मुकुट ताचेर घालाय तुज्या हातांच्या कृत्यांचेर ताका अधिकार दिलाय सर्व वस्तू ताच्या पांयां तळा घाल्याय बोकऱ्या आनी गोरवां रानांतल्यो मनजाती पर्यंत आकाशाची सुकणी आनी दर्याची मासली सागराच्या वांटांनी भोंवता ते सगळें ताचे अधीन केलाय सर्वेस्पर आमच्या सुमया कितलें वर्तें नांव तुजें सगळ्या पृथ्वीचेर मोगाचेनो सोम्या मुखार ह्या घडी आमी आसा तस जेजू ताचें हजरपण ह्या उंड्या रुपांत आमकां दिता हो थोडो वेळ ताच्या सोम्याक आमी आराधन करया ताची स्तुती आमी करया ताची महिमा आमी करया आमची जबाब जावं दी आराधन तुका सोम्या जेजू आराधन तुका सोम्या जेजू आमच्या तारोका आराधन तुका सोम्या जेजू जेजू मोगा सागोरा आराधन तुका सोम्या जेजू जेजू देवाच्या पुता आराधन तुका सोम्या जेजू जेजू संसाराच्या उसवाडा आराधन तुका सोम्या जेजू जिविताच्या वुंड्या आराधन तुका सोम्या जेजू आमचे मिस्त्री आनी सोमी आराधन तुका सोम्या जेजू व्हड काकुळदारा आराधन तुका सोम्या जेजू सर्गींच्या दारवट्या आराधन तुका सोम्या जेजू आमच्या बुजवणे आराधन तुका सोम्या जेजू पातक्यांच्या इष्टा आराधन तुका सोम्या जेजू सर्गा संसाराच्या राया आराधन तुका सोम्या जेजू आमच्या बरवोशा आराधन तुका सोम्या जेजू आमच्या बऱ्या गवळ्या आराधन तुका सोम्या जेजू वाट सत आनी जिविता आराधन तुका सोम्या जेजू सर्गींच्या सैर्या आराधन तुका सोम्या जेजू आमच्या दैविक वैजा आराधन तुका सोम्या जेजू दाविदाच्या पुता आराधन तुका सोम्या जेजू आमच्या सोम्या आनी देवा आराधन तुका सोम्या जेजू देवा बापा हरदन तुका मुझ्या बापा
जेजू क्रिस्ता हरदन तुका म्हज्या सोम्या हरदन तुका जेजू क्रिस्ता हरदन तुका म्हज्या सोम्या महिमा तुका ससना ससना महिमा तुका ससना ससना महिमा तुका ससना ससना महिमा तुका ससना ससना हरदन तुका पवित्र आत्म्या हरदन तुका पराक्लिता हरदन तुका पवित्र आत्म्या हरदन तुका पराक्लिता महिमा तुका ससना ससना महिमा तुका ससना ससना महिमा तुका ससना ससना महिमा तुका ससना ससना हरदन तुका त्रिएक देवा हरदन तुका सासनीक देवा हरदन तुका त्रिएक देवा हरदन तुका सासनीक देवा महिमा तुका ससना ससना महिमा तुका ससना ससना महिमा तुका ससना ससना महिमा तुका ससना ससना हालेलुया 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 जेजू आमच्या मोगा ह्या घडये आमचे समर ह्या उंड्या रुपी तो हजार आसाय तुका जावं सर्व मान आनी महिमा ससनाच्या ससनाक तुजो ताग आनी सॅक्रिफायस आनी सर्व बरेपणाचो उगडास काडून तुका अर्गां दिवच्याक आनी तुजे संगता थोडो वेळ करसूंच्याक ह्या घडये ह्या पूर्ण शेतांत आमी सांगता जमलेले आसा आमच्या हर एकल्या खातीर आमकां सोडवण दिवचे खातीर तुज्या जिवाचें तुवें बलिदान भेटयलें मगळा जेजू तुजो मीत मेर नासलेलो मोग नियाळून ह्या घडये तुका आमी आराधन करता तुका आमी नमस्कार करता हो वेळ हो पवित्र वेळ आमकां तुवें दिवन तुजे संगता हो थोडो वेळ करसूंच्याक आमकां तुवें आशिर्वादांनी भरल्या खातीर तुका जावं अर्गां मगळा जेजू तुजें दर्शन आमकां तूं दी तुज्या मोगान तूं आमकां बर विशेश करून हें नवें वर्स आमी आरंभ केलां आसता हें सगळें वर्स आमी तुज्या पांयांतळी समर्पण करता ह्या आराधना वेळार तुज्या सक्तीन तुज्या स्पिरितान आमकां तूं बर विशेश करून आमच्या सदांच ह्या दिसपडत्या जिवितांत आमचे संगता तूं राव आमकां आदार दी मोग दी बोगसाणें दी दयाळाय दाखय आनी आमरी फात आमच्या सदांच आमच्या दिसपडत्या जिवितांत तुजो मोग आनी तुजें हजरपण आमी अनुभव करूंक आमकां हें आराधन उपकाराचें जावं हें प्रार्थन आमी तुका भेटयता
तुझ्या पुता जेसूची नावी. मोगाचेनो सोम्या मुखार ह्या घडये आमी आसांव आनी थोडो वेळ त्या सोम्याक आमी अर्गां दिवच्याक मुखार सरया. कीर्तन नोरा मोरू वळगेक आनी मुखार अर्गां दिवची तीं उतरां पवित्र पुस्तकांत किर्तनांत आमकां वाचूंक मेळचीं. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर, म्हजे सगळे अंतस्करण ताची स्तुती करूं. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर आनी ताजे उपकार केदींच विसरो नाका. सगळे तुजे अपराध तो बक्षिता, सर तुज्यो पिडा पयस करता. तुजो जीव फोंडांतलो निवारता. तुज्या माथ्यार मोगासो आनी काकुळटीचो मुकुट तो घालता. सर्वेस्पर दयाळ आनी कुरपाळ सोंसणीक आनी मोगान भरलेलो. तो रागार जावचो ना. आमच्या पातका प्रमाणे आमचे कडेन तो वेवहार करचो ना आनी आमच्या गुण्यावाक तो फारीकपण घेवचो ना. पूण सर्वेस्पराक बेत येल्या थंय सर्वेस्पराचो मोग ताकता ससनाच्या ससनाक आनी ताचें तारण मेळटा भुरग्यांच्या भुरग्यांक. ह्या घडये ह्या किर्तनकाराची उतरां आमची वैयक्तीक करून घेवया. सोम्यान आमच्या जिवितान केल्ल्या सर्व बरेपणांचो, ताणें दिल्ल्या सर्व आशिर्वाद आनी बेसावांचो ह्या घडये मौनपणी आमी उगडास काडया. आमची जबाब जावं दी. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. मनीस जावन ह्या संवसारांत म्हजे खातीर आयिल्ल्या खातीर येवकरिस्ता मरिफात आमचें आत्मीक खाण जाल्ल्या खातीर बापाची खरी वळख तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर सर्गींची सतां पवित्र पुस्तकां मरिफात आमकां उगडापी केल्ल्या खातीर आपणाक क्रुसार भेटोवन आमची सडवण केल्ल्या खातीर जिवंत जावन आमकां जिवनपणांत भागीदारां केल्ल्या खातीर आमकां सदांच दिसपट तो ग्रास दिताय देखून येदोळ म्हणसर बऱ्या भलायकेंत तुवें सांबाळलाय देखून आमच्या वावराक सदांच बरो प्रतिफळ तूं लाभयताय देखून आमी करच्या कृशेच्या वावरांत आनी व्यापार वहिवाटांत आमकां लुकसाण जावन तुवें राखून व्हेल्ल्या खातीर पिडे शिडेंतलें तुवें आमकां निवारल्या खातीर आमच्या दिसपट्ट्या पैनांत आमकां सांगात दिल्ल्या खातीर आमच्या वैयक्तीक आनी कुटुंबा जिवितांत शांत समाधान संतोश तुवें फावो केल्ल्या खातीर अवघडांतलें आपायांतलें आमकां सदांच राखून व्हेल्ल्या खातीर हातीन धरिल्ली योजना पंथाक पावोवंक आमकां कृपा फावो केल्ल्या खातीर आमच्या कुटुंबांनी आमच्या शेत समारा सैऱ्यां मदें जायतीं बरीं फालीं कार्यां जाल्लीं ती तुवें पंथाक पावयल्ल्या खातीर आमच्या कुटुंबाच्या संद्यांक आमच्या मोगाच्यांक बरें काम तुवें फावो केल्ल्या खातीर आमच्या भुरग्या बाळांच्या शिकपांत आनी फुडारांत तुवें आशिर्वाद घाल्ल्या खातीर बावार्थांत साक्ष जावन जियोंक तुवें आमकां कृपा दिल्ल्या खातीर आमच्या कुटुंबांत आनी आमच्या कुटुंबा सांद्यांक सर्वांक बऱ्या भलायकेन तुवें सांबाळून व्हेल्ल्या खातीर आमच्या कश्टांक तुवें स्पंदन केल्ल्या खातीर आमी रडतना विविध व्यक्ती मुखांतर तुवें बुजयल्ल्या खातीर निराशी जाल्लेल्या वेळार नवो बरवसो तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर हे नवें वर्स आमकां तुवें फावो केल्ल्या खातीर विविध फेस्तां संभ्रम आचरण करून बावार्थ परगट करूंक तुवें आमकां अवकाश दिल्ल्या खातीर
आमची सर्व योजना तुझ्या आशिर्वादाने तुवें पंथाक पावयल्या खातीर ह्या घडये सोम्या मुखार आमी आसां. थोडो वेळ मौनपणी काळजांत तावन सोम्याक आमी अर्गां दिवया. ह्या पुणशेतांत हांगासर हजर आसचे आमी सर्वां आनी माध्यमा मुखांतर ह्या आराधनांत पात्र घेवच्या आमच्या हर एकल्यांक सोम्यान आमच्या जिवितांत जायतीं बेसांवां वतल्यान जायत्या आशिर्वादांनी ताणें आमकां भरला. आमी पडटाना निराशी जाताना कश्टातना सलवताना रडटाना आमकां बुजयलो, आमकां मोग दिल्लो, आमकां हात धरून उखल्लो जेजू, ताचें बरेंपण दाखयल्लो जेजू ह्या घडये आमचे समोर आसा. काळजांत तावन तस सोम्याक आमी अर्गां दिवया. ಕಾದವರೇ ಇನ್ನು ಮುಂದೆ ಕಾಯುವರೇ, ನಿನ್ನೆವರೆಗೆ ಕಾದವರೇ ಇನ್ನು ಮುಂದೆ ಕಾಯುವರೇ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ. ನನಗಾಗಿ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೆ, ಮರಣವನ್ನು ಗೆದ್ದು ಬಂದೆ. ನನಗಾಗಿ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೆ, ಮರಣವನ್ನು ಗೆದ್ದು ಬಂದೆ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ. ನೋಡಲೆರಡು ಕಣ್ಣು ಕೊಟ್ಟೆ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಕೇಳಲೆರಡು ಕಿವಿಯ ಕೊಟ್ಟೆ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ನೋಡಲೆರಡು ಕಣ್ಣ ಕೊಟ್ಟೆ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಕೇಳಲೆರಡು ಕಿವಿಯ ಕೊಟ್ಟೆ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ. ನಡೆಯಲೆರಡು ಕಾಲ ಕೊಟ್ಟೆ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ದುಡಿಯಲೆರಡು ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟೆ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ನಡೆಯಲೆರಡು ಕಾಲ ಕೊಟ್ಟೆ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ದುಡಿಯಲೆರಡು ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟೆ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ. ದುಡಿಯಲೊಂದು ಬಾಯ ಕೊಟ್ಟೆ, ದೇವಾ, ಅರಿವಿಗೊಂದು ಮೆಡುಲು ಕೊಟ್ಟೆ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ನುಡಿಯಲೊಂದು ಬಾಯ ಕೊಟ್ಟೆ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಅರಿವಿಗೊಂದು ಮೆದುಳು ಕೊಟ್ಟೆ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ. ಪ್ರೀತಿಸುವ ಮನಸ್ಸು ಕೊಟ್ಟೆ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ,
ಕ್ಷಮಿಸಲೊಂದು ಹೃದಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಪ್ರೀತಿಸುವ ಮನಸ್ಸ ಕೊಟ್ಟೆ ಕ್ಷಮಿಸಲೆಂದು ಹೃದಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ. सम्याक स्तोत्र उल्लेख दिवन आमी अर्गां दिली आनी ह्या घडये सम्याच्या उतराचो मोठो नियाळ करूंक आमी मुखार सरया. मातेवाचो वांजेल अध्याय 5 वळ 14 पर्यंत. तुमी संवसाराचो उसवाड दोंगराच्या ताळवेर बांदलां तें शहर लिपोवन उरना. कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशे पंदा दवरिना. बगार घरांत आसलेल्या सोमेस्तांक उजवाड जाय सो दिवटोणेर दवरता. तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळो ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळयो आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं. मगचनो सम्याचें उतर आमी आयकलें. जेजूच्या दोंगरा वयलो प्रसंग मातेवाचो वांजेल अध्याय 5 सावन 7 पर्यंत आमकां दोंगरा वयलो प्रसंग जेजूच्या शिकवणेची वर्ती शिकोवन म्हणून नावाडल्या. आनी ह्या शिकवणेंतली केवळ 2 वाक्यां मात्र आयच्या नियाळाक आमी काणगेली जावन आसात. जेजू आमकां उजवाड जावंक आपोण दिता. एक वात जायत्यो वाती पेटोवंक शकता. एक वात जायतो अंधकार आडावंक शकता. हांव आनी तुमी उजवाड जाल्यार कितलें बरें. एक वात जायती वात पेटोवंक शकता. एक वात जायतो अंधकार दवडावंक शकता. तर हांव आनी तूं एक वात जाल्यार कितलें बरें. मगच्यान आमी नव्या वर्साच्या सुरवेल्ल्या दिसांनी आसा आनी नवें वर्स भोव आपुरबायेन संतोशान म्हणले बरी आमी आरंभ केलें. जायतीं कार्यां सोबाणाय आमच्या क्रिस्तांव समर्थते मध्ये जावनच आसात म्हणयेत संतोश संभ्रम आमच्या लोकांच्या तोंडांनी दिसून येता. आनी त्याच बगणांनी आमी आसा वाचता. आयच्या दिसा ह्या पुणशेतांत आमी सांगता जमल्या जेजू सांगता थोडो वेळ करसूंक. आनी जेजू आमकां आयच्या दिसा उजवाड जावच्याक आपोण दिता. कसलो उजवाड हांवें आनी तुवें जावंक जाय. जेजू कसलो आमकां उजवाड जाय म्हूण आपोण दिता. मोटव्यान एक नियाळ करचो प्रयत्न आमी करया. ऑस्ट्रेलियाच्या मेलबॉर्न त्या गांवांत घडलेलें ल्हानशें घडीत मदर तेरेजाचे तो मेळ आसा. ह्या मेळाची धर्मभयणी थंयसर तांचें कॉवेंत आसलें आनी त्या कॉवेंत आसलेल्या जाग्यांनी लोकांक ती जायती सेवा दिवन आसलीं खंय. आनी एक दीस 2 जाणां धर्मभयण्यो वाटेर चलून वेताना एक ल्हानशें घर तांकां पळोवंक मेळटा. सांजेचो वेळ तो खाळोक आसलो त्या घरा. कितें म्हणून चिंतून ही 2 धर्मभयणी त्या घरा भितर रिगतात. रिगलेंस पळयतना थंय एकलो व्यक्ती बसून आसता. काळोखांतच बसून आसा. आनी तो वळ ही धर्मभयणी म्हणटात कित्याक तो काळोखांत बसलाय. आनी तो वळ तो म्हणलो खंय हांगा कोणी ना. म्हज्या घरा कोणी ना. हांव एकसुरो आसा. हांव काळोखांत बसल्यार कितें उजवाडांत बसल्यार कितें. देखून हांव काळोखांतच बसून आसा म्हणून. आनी तो वळ ती धर्मभयणी थंयसर एक ल्हान दिवो आसलो ती पेटयतात. पेटोवन जाल्लेंच पळयतना ते घरांत मस्त मेळ्ळें आसता तशें निशेन. आनी ती धर्मभयणी सगळें घर ती नितळ करून त्या घरा तो उजवाड तो दिवो पेटोवन भायर सरतना तो मनीस त्या धर्मभयणीक म्हणलो खंय आज तुमी आयल्यात दिवो पेटयलो घर नितळ केलें फाटीं भायर सरल्यात. फाल्यां तावन कोण आसा हो दिवो पेटोवंक. आनी तो वळ
ती धर्मभयण एकले म्हणाले की त्या मानेस्ता लागी तूं भिये नाका सदांनींत ह्या घरांत दिवो पेटोवची जबाबदारी आमची म्हणून. आनी मस्तो दीस अशेंत घडलें. सांजेच्या वेळार ती धर्मभयणी ती येताली त्या घरा तो दिवो पेटयताली आनी बैसन पाटी तांच्या कोवेंताक पाटी वेताली. आनी एक दीस ती घरा भितर रिक्त आसतनाच थंयसर दिवो पेटयल्लो आसलो खंय. आनी तो वेळ ती धर्मभयण त्या मानेस्ता लागीं विचारता दिवो पेटला कोणें पेटयलो. तो वेळ तो मानेस्त अशें म्हणालो खंय थोड्या दिसा आदीं तुमी म्हज्या घरांत दिवो पेटयलो आज म्हज्या जिवितांतच तो दिवो जावन परजळटा. तुमी थोड्या दिसान पयलें म्हज्या घरांत दिवो पेटयलो आनी तोच परजळ म्हज्या जिवितांत आज पेटला. मोगाच्या इश्टानो जेजू आमकां उजवाड जावंक आपण दिता. आमी सुवार्ता वाचली जाल्यारच समजता जेजू कशें लोकांच्या जिवितांत उजवाड जालो म्हणून. जेजू जायत्या रितींनी लोकांक एक उजवाड जावंक पावलो. आमी सुवार्ता वाचतनाच जायतीं गणितां आमकां पळोवंक मेळटा. जो सुवांजला दियेनो वळी एक आनी मुखार थंयसर जेजून त्या कुरड्याक दिश्ट दिवच्या मुखांतर ताच्या जिवितांत एक नवो उजवाड दिलो. जेजून जाक्केवाक मातेवाक आपोवणे दिवच्या मुखांतर आपणाच्या सांगाता तांकां रावचे अवकाश दिवच्या मुखांतर तांच्या पातकी सायबातावन एक नव्या जिविताक पाटी परतोवण्याक एक अवकाश दिवन तांच्या जिवितांत ताणें एक उजवाड दिलो. जेजूच्या लागीं आयिल्ल्या जायत्या पिडेस्तांक विविध रितीच्या पिडेनी आयिल्लीं ती सर्वां जेजू तावन एक नवो उजवाड घेवन तांचें जिवीत उजवाडान तांणी भरलें. आमकां जेजू एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 8:15 थंयसर पावलो म्हणटा उजवाडाच्या भुरग्या बरी तुमी चला. उजवाडाच्या भुरग्या बरी तुमी चला. ही उतरां आमकां पवित्र पुस्तकांत मेळची. आनी अशें म्हणटा आसतना हांव आनी तुमी ह्या संवसारांत उजवाड जावंक जाय म्हणलें चिंताप जेजू आमचे मुखार दवरता. देखून जेजू आयच्या सुवार्तेंत जेजूची उतरां भोव आपुरबायची. उजवाड एक दिवो पेटोवन कोणी कळशे पंदा दवरिना बगार सोमेस्तांक उजवाड जायसो तो दिवटो नेर दवरता. जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो तोच उजवाड परगट करच्या खातीर तोच उजवाड लोकांक दिवच्या खातीर. देखून एक वात कशें जायत्यो वाती पेटोवन अंधकार पयस करतागी जेजून तलीच एक वात त्या समाजेंत पेटयल्ली. जेजून असलोच एक उजवाड लोकांक दिवचे प्रयत्न केले. जायत्या जिविताच्या लोकांच्या जिवितांत तो एक उजवाड जावंक पावलो. आनी ह्या मरिफात जेजूचे नीज मिसांव कितें म्हणलें जेजू ताच्या परगट जिवितांत ताणें उक्त्यान दाखोवन दिलें. पवित्र स्नानांत हांव आनी तुमी त्याच जेजूचो पाटलाव करनासा. आनी पवित्र स्नान घेता आसतना आमी ल्हान बाळशीं आसता. आमची आवय बापाय आसतात पदोर मदोर आसतात. आनी ते पवित्र स्नान दिवचो याजाक पास्काच्या वातीत हांव पेटयल्ली एक वात घेवन आवय बापायक आनी पदोर मदोरणीच्या हातान दिता आनी म्हणटा घेयात क्रिस्ताचो उजवाड. घेयात क्रिस्ताचो उजवाड. आवय बापाय आनी पदोर मदोरणीनो हो उजवाड जोडटो सांबाळूंक तुमकां नेमला. एक व्यक्ती ह्या संवसारांत आयिल्लो सोम्याचो उजवाड जावन जोडटो दिवो जावन पेटोवंक आसची जबाबदारी म्हजी आनी तुजी म्हणलें त्या एका ल्हानशा संगतींतच आमी समजूंक शकता. एक आवय बापायची जबाबदारी भुरग्यान एक दिवो जावन परजळची. एक व्यक्ती कुटुंबांत एकामेकाच्या सांगातपणान जियेतना एकामेकाक उजवाड जावन जियोवची जबाबदारी आमच्या कुटुंबाची. एक ह्या जाग सावन हांवें म्हाका भेटच्या हर एका व्यक्तीक उजवाड दिवची जबाबदारी म्हजी. आनी तेच परी आमी हर एकल्यांनी जर तर उजवाड जावचे प्रयत्न केलें जाल्यार खंडीत जावन ह्या संवसाराचो अंधकार पयस करूंक आमी शकता. हो संवसार उजवाडान भरलेलो जावंक आमी शकता. आमची समाज नवी करूंक आमी शकता. मोगाचे न्हू एक घडी बरं आमचे दोळे आमी धांपया. जेजूची उतरां आमकां कितें आपोवणें दितात. सुवार्तेंतलीं उतरां आमी आयकलीं. तुमचो उजवाड मनशां मुखार परजळो ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळो आनी सर्गींच्या बापाक महिमा दी. कशें उजवाड
काळोख पयस करता म्हजे आनी तुज्या जिविताची ल्हान ल्हान बरी कामां हांव आनी तुमी उजवाड जायशें करतात. हांव आनी तुमी पेल्याच्या जिवितांत उजवाड जावंक एक अवकाश करून दितात. जेजूचे मिसांवाचो सगळो वांटो आमी उगडास काडटा आसतना जेजूच्या मिसांव वावरांत ताणें जायत्यांक नवो उजवाड तांकां दिलो. उजवाडाची भुरगीं तांकां केली. देखून सांव पावलो एफेसकारांक बरोवन सांगता उजवाडाच्या भुरग्या परी आमी जावंक जाय न्ही काळोखाच्या भुरग्या परी. जर उजवाड नासतना जालो जाल्यार संवसार थोड्याच दिसांनी वा संवसारांतले सगळीं मनशां थोड्याच दिसांनी मरोवन पडटलीं. म्हळ्यार संवसारांत उजवाड कितलो गरजेचो म्हणलें आमी समजूंक शकता. तर तो उजवाड आमकां तितलो गरजेचो की आमी एक दिवो जावंक आमी एक उजवाड जावंक गरजेचें म्हणलें सुमी आमकां समजयता. मौनपणी सुमया मुखार आमी आसा. आमचें जिवीत एक गरीबड आमच्या जिविताचे नवसरी करता आसतना हांव उजवाड जालां गी वा पेल्याच्या जिवितांत काळोख जालां गी म्हणलें आमकां आमी एक सवाल विचारची गरज आसा. जर हांव काळोख जालां ह्या घडये सोम्यांत हांव तो उजवाड आमी घेवया. जर हांव उजवाड आसा तर खंडीत जावन सडीत आनी परजळोवंक सडीत लोकांक तसो सोम्याचो उजवाड आमी दिवंक आनी उजवाडाची भुरगीं आमकां जावंक ह्या आराधना वेळार सोम्याची कृपा आमी मागून घेवया. जेजू तुजी उतरां काळजाचो संतोष जेजू तुजी उतरां दोळ्यांचो उजवाड जेजू तुजी उतरां जिणेचो विश्वास जेजू तुजी उतरां हालेल्या उधार जेजू तुजी उतरां भुकेल्या जेवण जेजू तुजी उतरां हेलेल्या जिवीत जेजू तुजी उतरां रडतेल्या उजवाड जेजू तुजी उतरां अपराध्या माफी जेजू तुजी उतरां गुलामा सुटका आमचें समर्पण सोम्या मुखार आमी करया. सगळें आमचें जिवीत ताणें दिल्ली काणीक जावन आसा आनी हें जिवीत आमी सुबामपणी जिवंक जाय तर आमकां समी सोम्याक समर्पण करूंक जाय. आनी ह्या घडये खालतेपणान आनी बावडतान आमचें समर्पण ह्या घडये सोम्याक आमी करया. आमची जबाब जावं दी सोम्या तुका हांव समर्पितां सोम्या तुका हांव समर्पितां म्हजो बावार्थ आनी म्हजो बरवसो सोम्या तुका हांव समर्पितां म्हजी पिडा आनी म्हजे कश्ट सोम्या तुका हांव समर्पितां म्हजें सूख आनी म्हजें दूख सोम्या तुका हांव समर्पितां म्हजी खंत बेजाराई सोम्या तुका हांव समर्पितां म्हजे राटावळी आनी म्हजे समस्ये सोम्या तुका हांव समर्पितां म्हजें कुटाम आनी
आनी म्हजें आस्त, सम्यान तुका हांव समर्पिता, म्हजी अस्कतकाय आनी म्हजीं पातकां, सम्यान तुका हांव समर्पिता, म्हजे वायट सवय आनी अवगण, सम्यान तुका हांव समर्पिता, म्हजें काम आनी म्हजी जबाबदारी, सम्यान तुका हांव समर्पिता, म्हजे कृशेचो वावर आनी म्हजो व्यापार वहिवाट, सम्यान तुका हांव समर्पिता, म्हजें शिकप आनी म्हजीं सपनां, सम्यान तुका हांव समर्पिता, म्हजें कुटाम आनी म्हज्या मोगाचे मनशांक, सम्यान तुका हांव समर्पिता, आमची शिक्षकां आनी सर विद्यार्थी, सम्यान तुका हांव समर्पिता, आमच्या कुटुंबांत आसच्या सर्व मलगडे आनी पिडेस्तांक, सम्यान तुका हांव समर्पिता, आमच्या भुरग्यांक आनी युवा जनांक, सम्यान तुका हांव समर्पिता, आमची वाहनां आनी व्यापाराची आयुधां, सम्यान तुका हांव समर्पिता, आमची सर्व योजना आनी कामां, सम्यान तुका हांव समर्पिता, आमच्या परगांवांत आसच्या कुटुंबदारांक आनी मोगाच्यांक, जिवीत जियोंक कश्टतेल्यांक, सम्यान तुका हांव समर्पिता, काम मेळनासतना बेकार भोंवतेल्यांक, तुका हांव समर्पिता, सैरीक मेळनासतना कंगल जाल्ल्यांक, सम्यान तुका हांव समर्पिता, आस्पत्रेनी आसच्या सर पिडेस्तांक आनी सेवा दिवच्या सर्वांक, वायट सवयाचे गुलाम जाल्ल्यांक, सम्यान तुका हांव समर्पिता, सर्व एकसुर्या आनी विधुरांक, सम्यान तुका हांव समर्पिता, आमच्या मदें आसच्या सर्व दुबळ्या धाकट्यांक, सम्यान तुका हांव समर्पिता, वडिलां नातलेल्या अनाथ भुरग्यांक, म्हजे शेजार आनी म्हजे सावावराड्यांक, समर्पणाची गीत आमी गावया सगळोच जेजूक समर्पिता. सगळोच जेजूक समर्पिता, ओशीं सरहा ओसिता, सदां स्मोक ताची पातीम ताची तैहा जियेता, सगळो सांगीता, सर्व सांगीता, सगळो म्हाका सोडवंडारा हांव समर्पिता, सगळो सांगीता, सगळो सांगीता, सगळो म्हाका सोडवंडारा हांव समर्पिता, सगळो जेजूक समर्पिता, ताच्या पांयां सरपडटा, लौकीक कुशालाय सरसांता, कांगे सोम्या म्हाका दा, सर्व सांगीता, सर्व सांगीता, सगळो म्हाका सोडवंडारा हांव समर्पिता. ह्या घडये आमची सर्व मागणी ते सवा सोम्याक आमी समर्पणच्याक मुखार सरया. ह्या पूर्ण शेतांत आमी आसाव, जायती ते सवा, जायती मागणी, जायते उपकार मागोवंक आमी हांगासर आयलेलीं आसाव. मागा तुमी घेतल्यात आनी जेतना बोवाडतान आनी कलतेपणान आमची मागणी आमची प्रार्थना सोम्याक आमी समर्पिताव.
आमचो जेसू आमकां आदार दिता, वेळा काळा सरी जावन आमच्या गरजांक तो पावता. त्याच बावडटान त्याच पातयेनीन सम्या मुखार आमच्यो सर्व गरजो आमी समर्पण करया. आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्यांचो आमी उगडास काडया. आमच्या कुटुंबांत शांत समाधान संतोष तूं फावो कर म्हूण आमी मागया. हे वरस कुटुंबाक समर्पिल्लें वरस जावन आसता. कुटाम जावन आसा देवाची वर्ती काणीक. कुटाम जावन आसा देवाच्या हजारपणाचो जागो म्हणल्यार आमी समजूंक आनी ह्या कुटुंबाचो महत्व आनी ताची जबाबदारी कितें म्हणलें समजूंक आमकां सोमी आशिर्वादीत करून दी. आमच्या भुरग्यां बाळांचो आमी उगडास काडया. तांचे शिकाप तांचो फुडार सोमयाच्या बेसावांनी भरलेलो सोमयाक मेसवणेचो जावन दी. ह्या दिसांनी जायतीं भुरगीं तांच्या मुखल्या परिक्षेक तयारी करून आसात. ह्या तांच्या वावरांत सोमी तांकां सदांच आशिर्वादांनी भरून दी म्हूण आमी मागया. आमचो दिसपडतो वावर सोमयाक मेसवणेचो जावन दी. येदोळ म्हणसर आमच्या वावरांत व्यापार वहिवाटांत सोमयान आमकां सांबाळून व्हेला. बरो प्रतिफळ आमकां दिला. लुकसाण येतावन आपायतावन ताणें आमकां राखून व्हेला. मुखलें सगळें वरस आमी जियेता नासतना आमचो वावर आमी करता आसतना सोमया आमचे संगाता तूं राव, आमकां आदार तूं फावो कर म्हूण आमी मागता. पिडेस्त भाव भयणींचो ह्या घडये आमी उगडास काडया. जायत्या पिडेस्तांनी तांचे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आसा. ह्या सर्व पिडेस्त भाव भयणींचो आमी उगडास काडटा आसतना हांगासर ह्या पुनशेतांत आसा आमी आमची पिडा शिडा सोमयाक आमी समर्पण करया. आमचे दूख आमी सोमयाक समर्पण करया. एका स्त्रीक कॅन्सर पिडा आसा. तिणें किमोथेरपी तिका आणून आसा. ह्या तिच्या कश्टांत जेजू तिका आशिर्वादीत करून दी. बऱ्या भलायकेचे देणे तिका फोव करून दी. एक स्त्रीक थायरॉयडाचे समस्या आसात. ह्यांच्या हप्त्यांत सर्जरी जावंक आसा. ते सगळें बऱ्यान जावंक सोमी तिका आशिर्वादीत करून दी. सांगत आसा जायत्या पिडेस्तांनी तांचे खातीर मागोवंक सांगलें आसा. हांगासर आमी आसा. आमी ल्हानवड पिडेन कसरूंत आसा. सोमी आमकां बचाव कर, आमची पिडा गोण कर म्हूण आमी मागया. आमची मुखली योजना सोमयाक आमी समर्पण करया. फाटलें वरस सोमयान आमकां फावो कर. सर रितीच्या आशिर्वादांनी बेसावांनी ताणें आमकां बरयल्लें. मगळा जेजू हें नवें वरस तुज्या आदारान तुज्या आशिर्वादान आमी आरंभ केला. आमचे संगाता तूं राव. विशेश करून आमी आसा करची सर्व योजना, आमी हाती घेवची सर्व कामां तुज्या आशिर्वादांनी भरलेलीं जावं म्हूण आमी मागया. विविध रितीच्या कश्टांनी सांपडलेल्या लोकांक ह्या घडये समर्पण करया. परगांवांत आसच्या आमच्या भाव भयणीचो आमी उगडास काडया. कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर, दिसपट्ट्या ग्रासा खातीर परगांवांत वावर करनासात आमची भावणी भयणी. तितलें सुलाभ न्ही थंयसर वावर करचें, पूण जाल्यार सॅक्रिफीस त्याग करती थंयसर आसात. सोमया ह्या आमच्या भाव भयणींक तूं आशिर्वादीत कर. तांच्या वावरांत तांकां तृप्ती फावो कर. भद्रतीतून दी. बऱ्या भलायकेचे देणे सदांच तांकां तूं फावो कर. आमच्या कुटुंबांनी मुखार जावंक आसचीं सर्व कार्य सोमयाक आमी समर्पण करया. फाटल्या दिसांनी आमच्या कुटुंबांनी जायतीं बरीं फालीं कार्य जाल्लीं आसात आनी सोमयान आमकां राखून व्हेला. आमचो संभ्रम बऱ्यान जावंक ताणें आशिर्वादीत केला.
मुखल्या दिसांनी सुम्या आमचे संगतातूं राव म्हूण आमी मागया. सैरिकेच्या सोदनेर आसच्या जायत्या युवा जनांक बऱ्या सैरिकेचे देणे तूं फावो कर. कामाच्या सोदनेर जायते युवा जण आसात. थोड्यांचे कामाची भद्रती नासतना जाल्या, थोड्यांक वेळार सांबाळ मेळटेच ना. विविधरीच्या कश्टांनी आमची भाव आनी भयण आसात मोगाच्यानो. ह्या घडये ह्या सर्व आमच्या भाव भयणींक सुम्याक आमी समर्पण करया. तसो जेजू आमचो मोग करचो, ताच्या आशिर्वादां आमचेर वतून दी, ह्या आमच्या भाव भयणींचेर वतून दी, ह्या तांच्या गरजांक तो स्पंदन करून दी म्हूण आमी मागया. आमची वैयक्तीक गरजो कितें आसात बावडतान सुम्या मुखार आमी समर्पण करया. जावंक पुरो जाग्याचे समस्ये, कुटुंबाचे समस्ये, रिणाचे समस्ये, आर्थीक रितीचे समस्ये, जायते रितीच्या समस्यांनी आमकां रेवड घाला आनी ह्या बांदपासांतलें सुटय जाय तर जेजू आमकां गरज आसा. ह्या घडये आमकां आमी सुम्याक समर्पण करता आसतना सुम्या ह्या आमच्या गरजांनी तूं आमकां पाव. तुजे लागीं आयिल्ल्या हर एकल्यांक तुवें आशिर्वादांनी भरलीं, तांची दुखां पुसलीं, तांच्या खांदा वयले ते बारादीक जूं तुवें हाळू केलें. मोगाळा जेजू, ह्या सबावडतान ह्या घडये ह्या पुणशेतान तुजे सांगात आमी आसां. आमच्या गरजांक तूं पाव. आमकां हर एकल्यांक तूं जाणाय. आमच्या हर एकल्याच्यो गरजो, हर एकल्यांच्या आकांत, कंत, बेजाराय, दूख सगळें तूं जाणाय. सुम्या तुजे आशिर्वाद तूं आमकां दी. आमच्या गरजांक तूं पाव म्हूण ह्या घडये आमी मागता. सर्व आमची मागणी, आमची प्रार्थना सुम्यान शिकयलेल्या मागण्या मुखांत सर्गींच्या बापाक पेटोवन दिवया. सांगता, आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज येवं, तुझे खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळ्ळें पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां. बापा दयाळा, तुज्या आशिर्वादा खातीर, बेसांवा खातीर, सर रितीच्या बरेपणा खातीर आमी तुका अर्गां दिता. ह्या घडये ह्या पुणशेतांत आमकां सुमेस्तांक तुवें सांगता हाडिल्ल्या खातीर, तुजे सांगता हो थोडो वेळ करचोंक आमकां तुवें अवकाश फाव केल्ल्या खातीर, आमची दुकां, आमची कंत बेजाराई सगळें तुज्या पांये तळी समर्पण करूंक हो अवकाश तुवें आमकां फाव केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. तूं जावन आसाय आमचो देव आनी धनी. आमकां तुवें रचलाय, तूं आमकां पोसताय, सांबाळटाय, आमच्या गरजांक तूं पावताय. त्याच बावडतान आनी कलतेपणान तुजे मुखार आमचे सगळे समस्ये, सगळे विनंत्यो, सगळीं तेसांवां आमी समर्पण केल्लीं आसात. सुम्या तूंच आमकां वाट दाखय. तूंच आमच्या जिवितांत ये. नवो संतोश, नवी दादोसकाय आमकां सदांच तूं फावो कर. मुखलें आमचें जिवीत, मुखलें आमचे दीस तुज्या आशिर्वादांनी, बेसांवांनी भरलेले जावं म्हूण आमी ह्या घडये मागता. ही प्रार्थना आमी तुका भेटयता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सुम्याची आशिर्वादां घेवंक आमकां आमी तयार करया.
हे देवा विचित्र सक्रमेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझ्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे आमी बगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्सरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जेता आनी रास करताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. तुझ्या या मंदिरात जमल्या भेटोच्या बळीला स्तुती तुझी गायतावा मी तुर्बे नादा भक्ती तुर्बे माना मोगाळ बापय तू आमचो आटय आदार तुझो विज्ञान वारानी राखसो लाभय सांगा तुझो सोम्या तुझ्या या मंदिरा जमल्या भेटोच्या बळीला स्तुती तुझी गायतावा मी तुर्बे नादा भक्ती तुर्बे माना. बापाच्या आणि पुताच्या आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. सांजू हांव पॉल दुसऱ्याच्या मसतीन देवान आमची मागणी आयकल्ल्याक अर्गां दिवंक आनी सांगतास आमची मागणी प्रार्थना भेटोवंक ह्या देव तेंपलांत ह्या पुणशेतांत आमी सांगता जमलेली आसा. जेजू मुखार आमी आसा. आमचो देव आमचो मोग कसो आमकां सांबाळचो ह्या घडये आमचे समोर आसा. विशेश करून ह्या मिसा वेळार आमची मागणी आमची प्रार्थना सोम्याक आमी भेटोवन दिवया. तस जेजू आमकां आदार दिवं दी. विशेश करून ताचे खरें लागशिल्ले शिस्सांव जियोंक हें युकरिस्ताचें बलिदान आमच्या समेस्तांक आदाराचें जावं म्हूण आमी मागया. हे मीस देवाक मानता तसलें जावन भेटोवच्या खातीर आमच्या पातकाची दूख आमी धन सोम्या लागचें बक्षाने मागया. पातकाची दूख धरून सांगता म्हणया हांव पातकी सर्पदेदार देवाक आनी तुमकां भोव भयणीनो म्हजो चुन्या सांगता मनान चिंतून ताणून सारून वायट धरून आनी बरें विसरून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून तुगे सुदां आमकां बरे सगळ्या देवतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भोव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात. सर्व पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा तूं बावार्थ्यांचो उजवाड आनी आत्म्यांचो गवळी तुज्या शेळयांक उतरान सरूंक आनी देखीन चलोवंक सांजो पावल दुसऱ्याक पवीस साबेक तुवें दिलोय. ताच्या विनवणेन ताणें उतरान शिकयलो तो बावार्थ सांबाळूंक आनी देखीन दाखयली ती वाट धरूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान
जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतले वसाप. भावा भयणीनो, आमी आतां उलयता त्या नव्या संवसाराचो अधिकार देवान आपल्या दुतां आदेन करूंक ना. पवित्र पुस्तकांत एक सुवातेर अशें बरोवन आसा, तुवें मनशांचो उगडास करूंक मनीस कोण, मनशा पुताचो असोय सांबाळ करूंक तो कोण. थोड्या काळाक देवदुतां प्रास तुवें ताका ल्हान केलोय, उपरांत ताका महिमेन आनी गौरवान भरलय आनी सर वस्तू ताच्या अधिकारा अधीन केल्योय. आतां सर वस्तू ताच्या अधिकारा अधीन केल्योय म्हळ्यार ताच्या अधिकारा भायर सोडुल्लें की तेंचं ना म्हूण जालें. तरी पूण सर वस्तू ताच्या अधिकारा काल आसलेल्यो आमी आतां पळयना. पूण जेजूको थोड्या काळाक देवदुतां प्रास ल्हान केल्लो आमी पळयता. कित्याक देवाचें उदार कुशे प्रमाणे ताणें समेस्त मनशां खातीर मरण सोंसिजे आसलें. ताणें मरण सोंसलें देखून आतां ताणें महिमेचो आनी मानाचो मुकोट जोडला तें आमी पळयता. सर वस्तूंचो आरंभ आनी अंत जावन आसलेल्या देवान जायत्या पुतांक महिमेवन करच्याक तांच्या तारणाच्या कर्ताक जेजूक कश्टा मुखांत्र पयलें संपूर्ण करी जाय आसलें. कित्याक पवित्र करतेल्याचो आनी पवित्र जाल्ल्यांचो सगळ्यांचो बाप एकलोच, देखूनच तांकां आपले भाव म्हणून तो लजाना. तो सांगता, तुजें नांव म्हज्या भावांक हांव प्रगट करतलों आनी सगळे सभे संगाता मेळून तुजी स्तुती गातलो. देवाचें उतर हें. देवाचें वडपकार. तुझ्या हातांच्या रचनाचे तुझ्या पुताक तुवें अधिकार दिलाय. तुझ्या हातांच्या रचनाचे तुझ्या पुताक तुवें अधिकार दिला. सर्वेस्परा आमच्या देवा, कितले वर्ते नांव ते तुजें अख्ख्या प्रितुमेचे. मनीस कोण तुवें ताचो उगडास करच्या, विनाशी मनीस कितें तुवें ताची पर्वा करच्या. तुझ्या हातांच्या रचनाचे तुझ्या हाताक तुवें अधिकार दिलाय. तरी देवदुतां उपरांत दुसरें स्थान तुवें ताका दिलाय. वर्त्या महिमेन आनी वैभवान तुवें ताका नेटयलाय. तुज्या हातांच्या रचनाचेर ताका अधिकारी नेमलाय आनी रचलेलो संवसार ताच्या पांयां तळा दवरलाय. तुझ्या हातांच्या रचनाचे तुझ्या हाताक तुवें अधिकार दिलाय. तुझ्या हातांच्या रचनाचे तुझ्या पुताक तुवें अधिकार दिलाय. देवाचें उतार मानून घेया, मनशाचें उतार शेण. हाका देवाचें उतार दे.
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. जेजू आनी ताचे शिश्य कफरनावांत येवन पावले. साबत येताच जेजू सिनागोगाक वचून शिकोवंक लागलो. ताच्या शिकवणेक लोक विस्मीत जालो, कित्याक अधिकार आसलेल्या मनशा बरी तो तांकां शिकयतालो, शास्त्रां बरी तो शिकयनातलो. तांच्या सिनागोगांत देंवसार लागलेलो एक मनीस आसलो. जेजूक पळयता आसतना बोब मारली, नजरेच्या जेजू तूं आमच्या खबरेक कित्याक आयलाय? आमकां नाश करूंक आयलाय कितें? तूं कोण म्हूण हांव जाणा, तूं देवाचो पवित्र जण. पूण जेजून ताका बेस्तावन म्हळें, तोंड दाम आनी ह्या मनशातावन भायर सर. तवळ तो देंवसार ताका पिसोडून व्हडल्या ताळ्यान केळांस मारीत त्या मनशातावन भायर सरलो. सोमेस्त विचमीत जाले की ते एकामेका लागीं अशें विचारी लागले. ही एक नवीस शिकवण अधिकारान भरलेली. देंवसारांक पर्यंत तो फरमायता आनी ते ताचें फरमान मानतात. तितल्यार गलिलाच्या आख्ख्या प्रांतांत ताची कीर्त गाजली. देवाची उतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता. मोगचनो आयच्या सुवार्तेंत आमकां जेजूची शिकवण आनी जेजूचो वावर आनी तो अधिकारान भरलेलो म्हणलें चिंताप वांजेलिस्ट आमचे मुखार दवरतात. आमी मार्काच्या वांजेलांतावन सुवार्ता आयकल्ली आनी आमकां कळीत आसा मार्काचो वांजेल तो पयलो बरयल्लो, ताच्या उपरांत उरिल्ले वांजेल आमकां आयिल्ले वा वाचूंक मेळचे वा बरयल्ले जावन आसात. देखून मार्काच्या वांजेलांत वांजेलिस्त वा बरयणार जेजूच्या बाळपणा विशयांत आनी सगळें विवरण करूंक वचना. पगार तो शिदा जेजूचे गलिलाचे मिसांत आराम करता. देखून सगळो वांजेल आमी वांटे करचें प्रयत्न केल्यार 3 वांटे वा 3 विंगडान करयेत. पयले 8 अध्याय आमकां जेजूचे गलिलाचे मिसांव समजयतात. 8वें तावन लगभग 10वो अध्याय ते 2 अध्याय जेजू ताच्या कश्ट मरणा विशयांत आपल्या शिश्या लागीं संवाद करचे आनी ताचे उपरांत 11व्या अध्यायान मुखार जेजूचे सगळे निमाणे दीस आनी जिवनपण हें सगळें आमकां वाचूंक मेळचें. देखून आयची सुवार्ता आमी आयकल्ली त्या प्रमुख वा जेजूच्या गलिलाच्या मिसांवाचो आरंभ म्हणले बरी आमी समजोवेत. जेजू गलिलांतावन ताचें मिसांव वावर आरंभ करता, स्नान घेता, मिसांव आरंभ करता, लोकांक पत्की जिवितांतावन बऱ्या वाटेक येवंक आपोवणें दिता आनी ताच्या उपरांत पयलें घडचेंत वा मार्काच्या वांजेला प्रमाणे पयलें घडलेलें अजाप जावन आसा. आयच्या सुवार्तेचें जेजून एका देंवसार लागलेल्या भुरग्याक गूण करचें तें घडीत. आतां ह्या सगळ्या वांजेलांत आमकां 2 वांटे पळोवंक मेळटात. एक जेजूची शिकवण अधिकारान भरलेली म्हणलें उतरांचें आनी ताचे उपरांत जेजून एका भुरग्याक गूण करचें. सो 2 संगती आमकां पळोवंक मेळटात. आतां जेजूच्या शिकवणेक लोक विस्मीत जालो म्हणटा. पवित्र पुस्तक सांगता जेजूच्या शिकवणेक लोक विस्मीत जालो. आतां जेजूच्या शिकवणेक मात्र कित्याक विस्मीत जालो? त्या काळार जेजून मात्र शिकवण दिवन आसले गे? तशें न्ही. जेजू मात्र शिकवण दितालो न्ही. शिकवण दिवचे व्यक्ती जायते आसले जेजूच्या समाजेंत. जेजू मात्र न्ही. बगर थंयसर राब्बी आसले. राब्बी आमकां कळीत आसा जुदेव लोकां मदें आसलेले ते फुडारी, धार्मीक फुडारी म्हणयेत आनी तांकां पवित्र पुस्तकाची जाणवाय आसली. शास्त्री फारिजेव आसले आनी हांकां सगळ्यांकी पवित्र पुस्तकाची जाणवाय आसली, शिकप आसले, जाणटे व्यक्ती ते आनी लोकांक पवित्र पुस्तकाची जाणवाय वांटचें काम तांकां आसलें. पूण आमी सुवार्ता मात्र न्ही परण्या सोल्ल्यातावन पळोवंक गेल्यार शिकवण दिवचे वावर प्रावाद्या मरिफा थंयसावन आरंभ जाला. देखून आमकां प्रावादी पळोवंक मेळटात. ताचे उपरांत जेजूच्या काळार आसले राब्बी वा शास्त्री फारिजेव पळोवंक मेळटात आनी ताचे उपरांत जेजू पळोवंक मेळटा. आतां ह्या तेगा पैकी लोकांनी जेजूची शिकवण चड मानून घेतली वा जेजूच्या शिकवणेक चड प्रभावीत जाले म्हणून कित्याक समजोवयेत. आमी शिकवण दिता आसतना प्रावाद्यांनी शिकवण दिता आसतना कशें आरंभ करताले? सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा वा सर्वेस्पर देव अशें सांगता ह्या उतरां मरिफात तांणी आरंभ करचें आसलें. देखून हर एक प्रावाद्याची बूक तुमी वाचल्यार आमकां समजता सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा ह्या उतरांत हांव उरली शिकवण ते आरंभ करतात. राब्बी वा शास्त्री फारिजेव कितें करताले? राब्बी शास्त्री फारिजेव तांणी
देवाच्या नावार आराम करनातले बगार ते मोइजेच्या नावार आराम करताले देखून मोइजे नियमशास्त्र दिल्लें आसा सगळें नियमशास्त्र आमकां पयल्या 5 पुस्तकांनी पवित्र पुस्तकाच्या परमेसोल्ल्याच्या 5 पुस्तकांनी आमकां वाचूंक मेळचें आनी सगळें नियमशास्त्र तांकां कळीत आसलें देखून मोइजे अशें म्हणटा मोइजेन हें नियमशास्त्र दिलां ह्या उतरां काल तांणी तांची शिकोवन आराम करचे आसले पूण जेजू मोइजेचेंय नांव उल्लेख करना प्रवाद्यांचें नांव उल्लेख करना देवाचें नांव उल्लेख करना थंयसर बगार तो शिदा ताची शिकोवण आरंभ करता कित्याक म्हळ्यार तो ताचो अधिकार ताच्या शिकोवणे मरिफात उक्त्यान दाखयता एक ताचो अधिकार आनी ताका देवा ते आसची ती जाणवाय देवा विशीं आसची ती संपूर्ण जाणवाय ताका त्या अधिकारान भरलेली ताची शिकोवन लोकांक पासंद्याची जाता देखून लोक ताच्या शिकोवणेक विस्मीत जाता आनी ताची शिकोवन लोक स्विकार करचे प्रयत्न करता दुसऱ्यान आमकां पळोवंक मेळचें जावन आसा जेजून एका देंवसार लागलेल्या भुरग्याक गूण करचें आतां जेजूचें मिसांव वांटो आमी पळयलो जाल्यार सुवार्थेंत चारी वांजेलांनी आमी जेजूच्या मिसावाचो वांटो आमी विंगड केलो जाल्यार आमी मस्त रितीन विंगडान करयेत शिकोवणेचो वांटो आजाप करचो वांटो गूण करचो वांटो वा बुजवण दिवचो वांटो अशें आमी विंगडान करयेत आनी तेच परीन जेजूच्या मिसावाचो एक वांटो जावन आसलो देंवसार धांवडावची पदवी हाका आमी एक्झॉर्सिझम म्हणटात मिनिस्ट्री ऑफ एक्झॉर्सिझम म्हणटात आतां हो एक वांटो जेजूच्या मिसावांत एक विशेश वांटो म्हणयेत विशेष वांटो कित्याक म्हळ्यार एक्झॉर्सिझम वा देंवसार धांवडावचो वावर जेजू मात्र करतालो न्ही बगार जेजूच्या काळार थोडे व्यक्ती आसले जेजूच्या काळार थोडे व्यक्ती जुदीव व्यक्ती आनी नास्तीक लोक आसलो ह्या लोकांनी देंवसार धांवडावचें तसलें वावर वा एक्झॉर्सिझम मिनिस्ट्री करची आमकां पळोवंक मेळटा पूण जेजूच्या मिसावाचो वा जेजून केल्ल्या वावराक आनी हांच्या वावराक ताफावत आसलो ताफावत कितें गे म्हळ्यार जेजून गूण केल्लें कशें जेजून केवल ताच्या एकाच उतरान तो व्यक्ती गूण जाता तोंड दांप ह्या मनशांतावन भायर सर आनी तो देंवसार त्या भुरग्याक सोडटा आनी वेता आनी ह्या मरिफात भुरगो गूण जालो पूण त्या काळाचे जुदेव मुखेली वा नास्तीक कोण आसात ते मस्तू वेळ काण घेताले आनी सांगत आस दैहिक रितीचे एक कितें म्हणटात कश्ट त्या भुरग्यांक वा कोणाक त्या तसले इजांत आसात ते तल्यांक ते दिताले कुडीची दंडवणी करचें आसलें आनी ह्या कारणा खातीर लोक एका रितीन बेजारांत आसलो एका रितीच्या डिस्टर्ब्ड समाजांत आसलो कित्याक असल्या पिडेंत आसल्यार तल्या व्यक्ती लागीं व्हरचे आनी ते व्यक्ती तांकां कुडीची दंडवणी दितात पळोवंक बेजार जाता देखून ह्याच वेळार जेजूचें येणें जाता आनी जेजू त्या देंवसार लागलेल्या भुरग्याक गूण करच्या मुखांतर ताची पदवी तो उक्त्यान दाखयता आतां कितें संदेश ह्या 2 गडितांत हांव न्हू म्हज्या आनी तुज्या जिविताक आमी लक्त करचें प्रयत्न लोकांनी जेजूची शिकोवण स्विकार केली आतां जेजूची शिकोवण स्विकार केली म्हणटा आसतना हाचो अर्थ कशें समजूंक येत एका रितीन जेजूची शिकोवण आयकल्लें तांकां समजलें कोणना देखून तांणी ती शिकोवण स्विकार केली आतां जेजूची शिकोवण आमकां खंयसर मेळटा जेजूची शिकोवण आमकां पवित्र पुस्तका मरिफात मेळटा पूण हें पवित्र पुस्तक आमी वाचता आसतना आमी कितलें समजूंक शकता तें सवाल आमकां आमी विचारची गरज आसा कित्याक पवित्र पुस्तक समजूंक तितलें सलीसायेचें वा सुलाभायेचें न्ही कित्याक आमी पवित्र पुस्तक वाचता आसतना हांवें सदांच एक म्हणचें वाक्य आसा देर इज नो टेक्स्ट विदावट ए कॉन्टेक्स्ट म्हणून एका परिस्थितीक लागून जेजून सांगिल्ली ती उतरां ती आमी ती परिस्थिती ती स्थिती खंयची तो जागो खंयचो समजल्यार मात्र जेजूची उतरां आमकां ती जिरोवंक वा समजूंक साध्य जाता पूण सबारपटी पवित्र पुस्तक वाचता आसतना आमकां समजूंक इल्ले कश्ट जातात पूण कितें आमचो भावार्थ आमकां कितें सांगता आमचो भावार्थ आमकां जेजूचें उतर भावार्थान मानून घेवंक आपोवणें दिता देखून जेजूची उतरां वाचता आसतना आमकां समजतात गी नात गी ती गुडायेन अर्थ काणोवचे प्रयत्न आमी करता गी तें गरजेचें वय पूण ताच्या भायर जें कितें आमी वाचता तें सत तें भावार्थान भरलेलें तें जेजूचेंच उतार म्हणलें स्विकार करूंक जाय म्हणलें चिंताप ह्या सुवार्थेच्या पयल्या वांट्यात हांव आमच्या जिविताक आमी स्विकार करयेत
दुसरें जावन आसा आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत येवच्या कश्टांत जेजूक आमी स्पंदन करची गरज आसा. त्या भुरग्याक जेजू लागीं हाडलें, जेजून ताका गूण केलें. आमच्या तुज्या जिवितांत तलेंच बरेंपण जायजें तर जेजू लागीं आमी येवंक जाय. म्हज्या पप्पानच म्हाका सांगलें घडीत पप्पा हांव डिग्रींत आसतना म्हजो पप्पा पोट्टा रेतीरेक गेल्लो एका हप्त्याक आनी थंयसर रेतीर करता आसतना दुसऱ्या तिसऱ्या दिसा कितें एक व्यक्ती थंयसर रेतीरेक आयिल्लो तो कले कश्ट ताका हाडले कोणागे कळीत ना. पूण ताणें कितें केलें म्हळ्यार तिसऱ्या दिसा आराधन जावन आसतनाच ताणें थंयसर देगेन एक ल्हान शॉप आसलें. त्या शॉपाच्या भायर बोटल आसली, सोडाची बोटल. ती बोटल पुटयली आनी ताच्या पोटाक ताणें तोपून ताकाच ताणें जिवेशी मारचे बरी वा जीवघात करचे तले एक प्रयत्न ताणें केलें. ताणें इतलें केलें गी ताणें ते गाय इतलो व्हड केलो गी ताच्या पोटांत तावन ताणें एक आणखी असो कुडकोय भायर काडून उडयलो. म्हळ्यार ताका मरोंक जाय आसलें कोणा तलें ताची चिंतापकी कोणा कळीत ना. आनी निमाणें कितें जालें थंयसर जायतो लोक आसलो सकडीक गबारून गेले. तक्षण थंयसर एक एम्ब्युलंस आसलें त्या एम्ब्युलंसार ताका घालें, ताका आस्पत्रेक व्हरून गेले. आनी सदां 1 घंटे उपरांत दोग तेग आस्पत्रेचे सिब्बंदी फाटी त्याच जाग्याक आयले. तो खंय आसलो, ताणें खंय तें सुसायड करूंक प्रयत्न केलें. थंयसर ते सोदून आसले. सोदतना कितें सोदतात म्हणटना ते म्हणाले ताच्या आणकी असो एक कुडको दिसना, तो आमी सोदून आसा. पळयतना एका जडार उमकळून आसलो आनी तो कुडको खाण घेवन ते फाटी आस्पत्रेक गेले. आनी त्या दिसा सांजेर पप्पा म्हणालो म्हाका त्या दिसा सांजेर आराधन आसलें. आराधना वेळार थंयसर याजक आसले, भाव आसले आनी तो लोक आसलो. सगळ्यांनी बरें मागणें केलें, नीज मागणें भावार्थान मागलें. आनी आजाप म्हणलें बरी तिसऱ्या दिसा ती रेतीर जावन लोकांनी फाटी वेच्या पयलें थंयसर खबर आयली की तो व्यक्ती जिवंत आसा आनी गूण जावचार आसा म्हणून. एका रितीचें आजाप म्हाका पप्पान सांगतानाच म्हाकाच एका रितीन आजाप पावलो. अशें घडटा की भावार्थान मागलेलें देव खंडीत दिता म्हणल्याक एक ल्हान दृश्टांत म्हज्या डॅडीन म्हाका सांगलो, म्हज्या पप्पान म्हाका सांगलो. देखून हो वांजेल वाचता आसतना नियाळ करता आसतना हे घडीत म्हज्या उगडासाक आयलें. देखून मोगाच्या इश्टानो म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत बरेंपण जाता, बरेंपण जाता. आनी हें बरेंपण जाय जाल्यार हांवें आनी तुवें जेजू लागीं येवंक जाय. जेजू लागीं येवंक आमकां जायत्यो अडकळी आसतल्यो, पूण त्यो अडकळी सगळे देगेन दवरन जर हांव जेजू सरशी येवचे प्रयत्न करता म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत बरेंपण जाता, अजाप जाता. हें येवकारिस्ताचें बलिदान आमी भेटयता आसतना तसो जेजू आमच्या काळजांत येवचो भावार्थान आमकां घट करून दी. ताची शिकोवण स्विकार करूंक आमकां भावार्थ धैर्य दिवन दी आनी सांगाताच आमचें जिवीत बरें करूंक तोच आमकां आदार दिवन दी म्हूण मागया. मोगाचनो आमी भेटोवची हे बलिदान सर्वेस्परा देवा बापाक मानता तसलें जावच्याक मागया. सर पदवेदारांनी भोववर्त्या देवा तुज्या भगवंताचो पॉल दुसऱ्याच्या उगडासाक हो यज्ञ समर्पण तुजे तोरपण आमी वळखून घेता. तुजे मुखार सर पडून तुका उलो मारता. आमच्या गवळ्या काल तुज्या मोगांत जियेवन ससनाची सोडवण जोडूंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवें सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमेन. सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया.
वैश्यामी करूं फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदर आणि सासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो सांजो पॉल दुसऱ्या तुज्या भक्ताच्या मानाक ही परब संभ्रमूंक तुज्या पवित्र सभेक तूं फावो करताय ताचे पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता ताचे शिकोवन आमचे गिन्यान उस वाडयता ताच्या मागण्याच्या दरम्यान तूं आमकां सांबाळटाय देखून देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता बापा करोस तो पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपले कुशीन कश्ट मरण सुसंकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो आपल्या सिसांक तो दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो आपल्या शिसांक ती दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हे रगात पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासून आनी सोमेस्त मनशा पासून ते वारवतलें हे म्हज्या उगडासा करात बावडत सोगट परगटुया बापा जेजूच्या मरणाचो आनी जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता हो जिविताचो उंडो आनी सुरवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आम्हा सुमेस्तांक तुवें फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अकेपी तुमी चेरविस्तालेले तुझे पवी सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगी वोन बापा पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनः जिवानपणाचो बरो धरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणींची काकुळत कर तांकां आनी तुजे इश्टागातीन मेल्ल्या सोमेस्ता तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकुवार मोरे देवाचे माय संगाती सांजू सेतीचो पोती बगेन धर्मदूता संजू पॉल दुसरो आनी सर्व खाळी
तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक सुमयान आमकां शिकयलेलें मागणें संगता भक्तीपणान म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची सुटलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां सर्वेस्परा सर्व वायटांतावन पिडेशिरेतावन आमा समेस्तांक तूं राखून व्हर ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशान एकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आखांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमची पातकां तूं पळय नाका पूण आमी समेस्तांच्या बवाटाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती समाधान दी आनी तुज्या मोगान सांबाळ तुजे तानिरा जोड चलयताय सस्नाच्या सस्नाक जिवंत क्रिस्ताचें शांती समाधान सदां काळ तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो मोगा सुगुर्त जावन एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी हो क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती ताच्या जेवणाक आमकां पुण्य लाभलां आमी सर्व सुभागी सम्या तुवें म्हजे भितूंतलें बाब म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्तची प्रार्थया सर्गींच्या बापा सांजो पॉल दुसऱ्यान तुजी
आणि तुझ्या पवित्र सभेची विश्वासीपणाने सेवे केल्ले खातीर सासनीक संतोषाचो मुकुट ताका फावो जालो. आमी आतां सेवलेल्या जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बळान तुज्या पावलांनी चलोवन आनी तुजी आमच्या भाव भयणीची मोगान साखरी करूंक आनी शेवटी ताच्या सांगाता सासनाचें सुख भोगूंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आणि सर्व पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. प्रार्थुया सगळ्यांच्या बापा बेगीन जो आमकां दुसऱ्याक तुवें आम्हा सर्वांक एक वर्तें देणें जावन दिलोय. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या मेटांनी समकोंक ताणें आमकां प्रेरीत केलें. ह्या पासत आमी तुका अर्घां दिता. ताणें पवित्र एवकारिस्ताचो मोग केल्ल्या परी आमी करूंक आनी तो जियेल्ल्या बरी आमी जियोंक तुजी कृपा आमकां दी. ताणें मरियेचो मोग केलो तसो आमी करूंक आमकां सकत दी. बापा तांकां बक्षी म्हण जेजून कुर्सार तांदुल्लें बोगसाणें ताणें आपल्या जिवितांत पाळिल्ले परी आमी पाळू एकामेका बोगसून जीव आमकां कृपा लाभय. आमची कुटुंबां मोगाची सेवेची आनी एकवटाची मंदिरां जावन रुपीत करूं आमकां बरें मोन दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आतां आमी आमकां देवान केल्ल्या उपकारांक अर्घां पाठोवया. आमच्या वैयक्तीक जिवितांत आमच्या कुटुंबांत जायतें बरेंपण जो आमकां दुसरो आमच्या पात्रोन संता मुखान देवान जेजून पवित्रत्म्यान केला हाजो उगडास काडया. बरी भलायकी दिल्या संतोश समाधान सर अवघडांतलें अनवरांतलें वायट सक्तींतलें देवसाराच्या पासांतलें आमकां देवान निवरायला. दिसपडतो ग्रास कुटुंबान बरेंपण केलां. देवाक अर्घां पाठोवया. एकल्याचो पाय संपूर्ण रितीन गूण केल्ल्याक देवाक अर्घां दिता. एकल्याक दिल्ले पयशे उडासान फाटीं दिल्ल्या खातीर अर्घां दितात. एकल्या बरें काम फावो केल्ल्याक अर्घां दितात. हांगासर मागून दुबईन बरें काम मेळिल्ल्याक एक कुटुंब अर्घां दिता. प्रार्थुया. बहुका कुळदरा बापा बगे जो आमकां दुसऱ्याच्या देण्या पासून आनी ताच्या विनतेन आमकां लाभलेल्या स्वरूपकारांनी बरेपणा पासून आमी तुका अर्घां दिता. तुजी देवी काकूळत आमी वर्णिता. ताच्या मरिफा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो मोग ताची गुण करची सकत आमकां तुवें फावो केल्ल्याक आमी तुका दिनू वाचता. ताचे परी बागेवनपणान वाडून क्रिस्ता साक्ष जावन जियोवच्या आमकां बळ आनी कृपा दी म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. सजू आमकां दुसऱ्या श्रेश्ठ गवळ्या देवा लागीं विनंती कर. हे बगेवून जो आमकां दुसऱ्या पवी सभेच्या श्रेश्ठ गवळ्या
देवान तुका विंचलो आनी क्रिस्ताच्या मोगान बरोवन लोकांच्या काळजांची दारां ताका उगड पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन भरलो मोग सेवा आनी राजी संदान तुज्या जिवितांत परसळली देवाचेर तुजो विश्वास तुवें अखेर पर्यंत सांबाळलो अशें तुज्या उतरान आनी देखीन तूं सर्वांक आदर्श जालोय आमच्या मोगान बरोवन बरो गवळी कसो आमची भेट करून तूं मंगळुराक आयलोय आज आमी तुजी भक्तिका आमची खावती मागणी घेवन तुजे मुखार येता क्रिस्ता सारकी जिणी जियो आमकां कुमोग कर तुजी बगेवून जिणी आमच्या जिविताक प्रेरण जावं आमी सदांच कुरसायल्या जेजू थंय आमची दिश्ट उबारू आनी जिविताचे कश्ट ताका भेटोवंक आमकां शिकय प्रत्येक जावन आज आमी मागच्या गरजेन एक घडीभर मौन रावया बावर्थान जे कितें आमी मागता देव आमकां दिता देवाच्या उतरा प्रमाणे अखंड पातयेणी जेजूचेर ताच्या उतरांचेर ताचे सशीं गेल्यार आमकां मागलेलो तो दिता आमच्या खातीर आमच्या कुटुंबा खातीर आमच्या सर्व योजना खातीर आमच्या कश्टां आकांता खातीर आमच्या पिडे खातीर सुम्या लागीं आतां प्रार्थुया एक स्त्री एक कॅन्सर पिडा संपूर्ण गूण जावंक मागता एक गर्भेस्तीण तिका बरी भलायकी आनी बऱ्या रितीन बाळंतेर जावच्या एकल्याची हर्नियाची पिडा गूण जावच्या एग्रीगोल्डांतले पयशे फाटीं मेळच्या एका दादल्याची हर्नियाची पिडा गूण जावच्या BP शुगर कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल जावच्या तेगा जाणांची कॅन्सर पिडा गूण जावच्या तेगा जाणां बरी सैरीक मेळच्या 4 जाणांक बरें काम मेळच्या दोगांक गांठीची दूख गूण जावच्या एका कुटुंबान मोतीक समाधान मेळच्या 100 काजरी जोड्याक भुरग्यांचें देणें फावो जावच्या तेगांक परगांवान बरें काम मेळच्या एका कुटुंबान माया मोग रुथा करच्या एकल्याक दिल्ले पयशे उडासन ताणें फाटीं दिवच्या जागो बऱ्या मोला विकून वेच्या तेगांचे शुगर नॉर्मल जावच्या एकल्याक देव आपण्या खातीर आनी ताच्या भावा खातीर मागच्या बरें शिकप बरें अंक आनी बरो फुडार फावो जावच्या एकल्याच्या जिबेचो घाय गूण जावच्या एकल्याची पिड्स पिडा गूण जावच्या भावाचें डिप्रेशन गूण जावच्या जाग्याचे समस्ये परिहार घरान समाधान आनी एकवट आसच्या स्ट्रेस आनी डिप्रेशन ह्या पिडेतावन संपूर्ण सुटका मेळच्या घर बऱ्या मोला विकून वेचाक आनी नवें बरें घर फावो जावं आनी तशेंच पुता बरी भलायकी आनी बरें काम मेळच्या एकल्याच्या हार्टांत ब्लॉक नासतना नॉर्मल रिपोर्ट येवच्या बरें शिकून बरें अंक आनी बरो फुडार मेळच्या गरजागो बऱ्या मोला विकून वेच्या एका तरणाट्या काळजांतलें भें संपूर्ण रितीन गूण जावन ताका बरी न्हीद पडच्या जाग्याची नक्षा बेगीन सारकी जावच्या पुता गव्हर्मेंट काम आनी बरें सैरीक मेळच्या एकल्याच्या खातीची पिडा गूण जावं देव बिरांतीन वायट सक्तेतान पयस वचोवंक एका स्त्रियेचें रीण फारीक जावच्या एकल्यान आमाल पिवोवणें सोडच्या तेगा जाणांची खातीची पिडा गूण जावच्या एकल्या शिकाप मुंदरसून व्हरूंक देव बिरांतीन जियोवंक पोटदूख गूण जावं आनी कुटुंबाच्या बरी भलायकी मेळोवंक दोगांक शिकोवंक गिन्यान मोद आनी परिक्षेन बरें बरोवन अंक लाभच्या एका जाग्याचें कन्वर्शन आनी सिंगल सायट बेगीन जावच्या एकल्याचें भें पयस करच्या दुबयन कंपनी बेगीन उक्ती जावन काम मेळच्या एकल्याक जाग्याचे 2 लाख पयशे बेगीन मेळच्या एकल्याची भांगाराची चेन भायर पडलेली मेळच्या एका चल्याक परगांवान कामाची विजा बेगीन मेळच्या चौगा भुरग्यांक बरी भलायकी शिकोवंक बरी मोद मेळच्या कुटुंबान शांत समाधान आसच्या एका चल्याक बरी भलायकी बरी जिणे संगातीन लाभच्या काजरी बेसांत आसचे कश्ट नीव रावन सुख संतोष आनी एकवटान जियोवच्या एकल्याचें बिझनेस बरें जावन रीण फारीक जावच्या एकल्याचें ऑपरेशन केल्ल्या हाताची दूख गूण जावच्या
उबे रावया तूं आमकां पाव एवकरिस्तोस आमकां करो मोग शिकय आनी मोरयेची देख घेवंक आमकां ससाय दी जेकी एक दीस मोरये माय आनी सर्व संतां भक्तां संगी सिरगींच्या राजन तुजे बराबर बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक वाकणू आमकां फावो जावं आमेन. आमच्या बापा सिरगींच्या तुजें नाम पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवंक तुजी कशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं परतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेले आमक शिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन भरलेले सम तुजे संगत आश्रय आमी तुमचो देव आनी सदैवी फळ जेकुसीचे जेजू भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक सादी तो सतान सदान सर्वता. पिडेस्तांचेर आशिर्वाद या घरये आमची सर्व पिडा शिडा आमच्या दुखी हे सगळे जेजूक भेटोवन दिवया. सर्व पिडेस्त भाव भयणींचो उगडास आमी काडया. मारणांतीक पिडा कॅन्सर काळजाची पिडा कातीची पिडा अलर्जी गांठीच्यो दुखी मोतीची पिडा काळजान भे हे सगळे जेजूच्या उतरान जेजू गुण करून दी. ह्या घडी आमी मागलेले ते भावार्थान हर एकलो हांगासर जमो जावन भावार्थान आमी मागता आसतना आमच्या मागण्याचें बळ जेजू हर एकल्याक आपडून दी गुण करून दी संतोष समाधान भलायकी दिवं दी म्हणून मागया. ऑपरेशन थिएटरांनी आसच्या पिडेस्तां खातीर ICUन आश्रयांनी कोडूनसो नासतना कश्टोवच्या पिडेस्तां खातीर मागया आनी सर्व पिडेस्त बरे जावन परत बरी भलायकी आमच्या कुटुंबांतल्या हर एका सद्यांक आनी हर एका पिडेस्ताक जेजू फावो करून दी. आमच्या पात्रोन सांजोवं पाव दुसऱ्याच्या विनातेन मागया. सोम्याचे नावे आमचो आधार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोबे आसो. प्रार्थोया सर्गींच्या बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता मरी फासर तरांच्या पिडेस्ता कश्टां दुखांत आनी अडचणीन सांपडलेल्यांक तुवें मोवाळाय दाखयली आनी तांकां गुण केली. तेच परी तुजो सेवाक जो आमकां दुसऱ्यान आपल्या बगेवून जिणये मुखांतर तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो मोग तुज्या परचेन बगूंक आनी बावर्तान जियोंक प्रेरण दिलें. ताजे विणवणेन आमचो बावर्त वाडय आमची पिडा गुण कर. आमचे कुडीक आनी आत्म्यांक भलायकी दी. कश्टांतले विघ्नांतले आनी अनवरांतले आमकां निवार. आमच्यो सर विणवणे आमी तुज्या मुखार दवरता. तुजे कशी वयतर ते आमकां फावो कर म्हण मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. बगेवून जो आमकां दुसऱ्याच्या नव्यानाच्या दिसा आमी ताका मान करता ताची महिमा आनी संतोष देवा थावन येता. तसो देव तुमकां सदां आपलो आशिर्वाद दी. बगेवून जो आमकां दुसऱ्याच्या मागण्यांसर वायटांतली तुमी सुटो ताजी देख घेवन आनी खरेपणी जेजूचो पटलाव करून सेवे साखरेची मनशां जाव तुमकां घटाय मेळो. आलतारी सोमान ताका फावो जाला म्हूण सगळी पवित्र सभा संतोष बरीत आसा. ताच्या देखीन शांतीपणाची जिणी जीव तुमकां प्रेरण मेळो आनी एक दीस त्या सर्गींच्या आमच्या बापाच्या घरांत सासणीक संतोष बगूंक आमी पावो. आनी सर पदवेदार देवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर देवो आनी सदां रावो. आमेन. जेवणाक दान दिल्ल्यांक तशेंच समूर्दोम दिल्ल्यांक प्रधान याजक बाप रोशन डिकुन्ना आतां मानाचे वाती वांतले. हेचें देवान दान जावन दिलां. देवादीन प्रकाश वी सल्ढाणा ताच्या जल्मा दिसा आत्म्याक शांती मागून ताच्या कुटुंबाच्यांनी पंपे वडो. मुर्दोम दिल्यांत बाबा लियम क्विनी दुसरो जल्मा दीस मुंबई हॅपी बर्थडे आमी म्हणटा. मोविन फ्रिडा फेर्नांडीस दुबई. स्टॅनी रोड्रिगस फातिमा पयलो वडो. लॉरिन रफायल मुंबई.
लुईस आणि लुसी डिसोजा 25व्या लग्न वार्षिक दिसा बोंदेल वार्षिक दिसाचे उल्हास पटयता. जूड गोंजाल्वीस होन्नावर, सुझन मार्थर रिगस जुआं पाल दुसरो वडो, जोसेफ आणि लेतिशिया डिसोजा जुआं वडो, डॉमिनिक सिल्विया प्रसन्न आणि कुटुंब सान लॉरेस पयलो वडो, रॉलिन क्रिस्टिल्डा डिकुन्ना तांच्या दुसऱ्या लग्नाच्या वार्षिक दिसा सान पावल वडो, तांकांय लग्नाच्या वार्षिक दिसाचो उल्हास आमी पाटयता. रेन्ना रोड्रिगस फ्रांसीस पयलो वडो, हेलेन लोबो सान जुझे वडो, अलेक्झांडर जोसेफ लुट्स वडो आणि स्टॅनविल डिसोजा फेरान. जेवणाक दान दिल्ल्यांक मुर्दोम दिल्ल्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी पात्रोन संतांची आशिर्वादान तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर आमी मागता. मगचनो आयचें आराधन मिसाचें पवित्र बलिदान आनी भोव अर्थाभरीत प्रसंग दिल्ले जावन आसात. आमचेच आमच्या मोगाचे मनादीक बाप रोशन डिकुन्ना डिरेक्टर YCS मंगळूर दिएसीस आदी हांगासर बचपेन सहायक विगार जावन तांणी सेवा दिल्या आनी पुणशताकी जायते पटीन ते आयल्यात. आमचेर व्हरतो मोग दवर आमच्या उल्याक पाळो दिवन हांगासर येवन आराधना मुखांतर बऱ्या प्रसंगा मुखान मिसा मुखान आमचेर आशिर्वाद मागला. आमच्या खातीर तांणी मागला. सर्व भक्तिकांच्या नांवी हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची पात्रोन संताची आशिर्वादान तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर तांच्या मिसावाचेर हांव मागता. थँक्यू फादर रोशन. मगच्या न्हयदोळस कळयल्या प्रमाणे आमच्या पुणशताची वार्षिक परब येवच्या म्हयन्याच्या फेब्रुवारीच्या 6 तारीखेर सोमारा दीस 10:30 वरांच्या मिसाचेर आमी संभ्रम थेयल्या आनी फेस्ताक तयार जावन 3 दीस त्रिदूम फेब्रुवारीच्या 2, 3 आनी 4 तारीखेर ब्रेस्तारा शुक्रारा आनी सोनवारा सकाळी सवाय 10 वरां तावन आमी आराम करतल्या. तुमकां सर्व भक्तिकांक तुमच्या कुटुंबाच्या मोगाचो मनाचो स्वागत आनी आपोवणे ह्या फेस्ताक हांव दितां. मगचनो फेस्ता बाबतीन स्पॉन्सर्स दान पिरचेन मुर्दोम दिवंक अवकाश आसात. Bagi
आसरो सर्वांक सर्मान वाल्लो मोगाळ पुत्राचो हांव मनोळी Pagyawan Sanzuan Paul II. Ama baso vinadigar, maging kursuchi kurui, liram kam chidam, Charles Manantle, Mapache, Pitache, and Pavitratmiche Navi, Amen.